कार्नावालांत वांटेकार जाल्ल्या चित्ररथांक सरकार मानधन दिता, मात फकत सरकारी कार्नावालांत वांटेकार जातल्याकूच पयशे मेळटले। ह्या अटीक लागून दर वर्सा केपें नवयुग विकास मंच करता त्या कार्नावालांत चित्ररथ येवंक तयार नात। सरकाराच्या अटीक लागून केपेकारांचेर खंय अन्याय जाता। सरकार कार्नावालांत राजकारण करता म्हूण केपेंचो आमदार सरकाराच्या नांवान शबय घालता। नवयुग विकास मंच गेली 15 वर्सां कार्निवाल फ्लोट कॉम्पिटिशन घडून हाडी, जे लास्ट दिसा म्हणल्यारच मंगळाराक एक सायडीनी फ्लोटांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर अशें म्हणटात की काही पयशे दिवपाचे केलात। प्रोत्साहन दिता आसतना तांकां काही कंडिशन घातला अशें म्हणून आयकलां। जे फ्लोट आमचे केपें येवपी जांकां आमी कॉन्टॅक्ट करपाक लागले जाल्यार ते म्हणपाक लागले की आमकां म्हापशें जर आमी गेले नात जाल्यार आमकां आनी म्हापशें सोडून जर आमी केपें येयले जाल्यार आमकां पयशे मेळचे ना। म्हळ्यार आमी गव्हर्मेंट जे ऑर्गनायज करता थंय आमकां वचपा जाय, आमकां कंडिशन आसा। गव्हर्मेंट ऑर्गनायज करता थंयच वातावरण किंवा चिंतेचें वातावरण की फाल्यां जर आमी फ्लोट ऑर्गनायज म्हणजे कॉम्पिटिशन दवरलें जाल्यार फ्लोट जर आयले ना, केपेंकार रावतले, आमचे केपें फ्लोट येतले आनी ते पळोवपाक आनी लास्ट दिसतो। आनी जर फ्लोट जर केपें पावलेच नात किंवा कोण तरी आडोवपाचो प्रयत्न केलो की केप्यां भितर काँग्रेसचो MLA आसा जाल्यार आमी आमचे लोक निराश जातले। अशी कंडिशन घालपाक नाका आसली की तुमी हांगाच वचपाक जायना, खंयच वचपाक जायना, अशी करून आयज केपेकारांचेर खंय तरी अन्याय जालो काय दिसता। सो हेंचेर बंदी केप्यांकूच कित्याक बंदी? फ्लोट शूट वचोन पार्टिसिपेट करूंक जाय न्हू। एक लाख ना जाता तर वचोन गेल्या तर हे आसतना तुमकां 1 लाख मेळचो ना, हे अर्थ कितें? कित्या जायना आनी कित्या तांकां येवपा मेळना? थोडे तरी फ्लोट हिंग येवचे अशें आमगे आसलें, पूण तांकां खंय येयत जाल्यार तांकां तो 1 लाख कितें मेळटा म्हूण तो मेळना। ताका लागून ते येवचे ना म्हणटरी तरी आसतना आमी 15 वर्सां जालीं ह्या फ्लोट चालू दवरलेले आनी बरी आख्खी सांज कार्नावालाची आमी बरे भाशेन सारताले। मडकय नवदुर्गेची मुर्ती बदलची काय ना ताचेर सध्या वाद चल्ला। पोन्नी मुर्ती भंग जाल्या, मुर्तीक वेर गेल्या म्हणून देवस्थान समिती ती बदलूंक सोदता। गांवचे कांय लोक समिती फाटल्यान जाल्यार कांय लोक मुर्तीक हात लावचो ना म्हूण एकठांय जाल्यात। आडण वाड्यावयले लोकांचो समितीक तेंको, बाकीचे वाडे म्हणटात मुर्ती बदलूंक देवीचो प्रसाद जाल्लो ना। मडकय नवदुर्गेची मुर्ती बदलची काय ना ताचेर सध्या वाद चल्ला। माजनांची समिती म्हणटा मुर्ती पोरणी जाल्या, मुर्तेक वेरय गेल्या, मुर्ती बदलूंक देवीचो प्रसादूय जाला। थंयचो आडणवाडो देवस्थान समिती बरोबर आसा। आडणवाड्यातर्फे ह्या देवीच्या फुडलो कार्यक्रम पळय आसा त्या ही आतां मुर्ती स्थापना नवी, ते स्थापना आमचो वाड्यातर्फे संपूर्ण पाठिंबो घेवन आमी हांगासर देवीक जमलेले आसा। आमी आतां पळयता बाकीची देवळां आमची आतां वाड्यार जाल्या ते प्रत्येक वाड्यावयले ह्या मुर्ती चेंज केल्ल्यो आसा। त्यो काय कोणें पारंपारीक म्हणून त्यो तश्यो दवरलेल्यो ना। आतां आमचे कडेन थोडे हांगा फोटो क्लिप्सूय आसा, एक तड्याक गेल्लो आसा म्हणून खरो। हे पळय हांगा वयर कपला कडेन, हाती कडेन, ह्यो हाती कडेन। जर हें अशें जाल्लें आसा जाल्यार ती करपाची अत्यंत गरज आसा। दुसरे वाटेन बाकीचे गांवकार मुर्ती बदलूंक दिवंक तयार नात। मुर्ती बदलूंक खंय देवीचो प्रसाद जाल्लो ना। ग्रामस्थ म्हणून ही नवदुर्गा ती ग्रामस्थांची, कुळावी सेवकरी कोण भक्त आसा तेंची नवदुर्गा, आनी आमकां जी प्राचीन मुर्ती आहा तीच मुर्ती जाय। त्या शिवाय प्रसाद हिका जावना। आमी स्वता प्रसाद घेतले सगळ्यांनी भटांक घेवन, तेन्ना प्रसाद जावना, तिणें कौल बदलपाक दिवना। आमी पयलीं कितें सांगलेलें, प्रसाद जाता जाल्यार मुर्ती बदले, आमी तुमच्या वांगडा आसा। समज प्रसाद जावना जाल्यार आमी मुर्ती बदलपाक तयार ना। देवस्थानाच्या पुजाऱ्याकूय मुर्ती बदलप बरोबर दिसना। तांकां प्रसाद दिवना। हाजे पयलीं ताणें 2-3 फावटी प्रसाद घेतिल्ले, तेन्नाय तांकां प्रसाद जावना आनी ते क्रॅक जाला म्हणून जे बदलपाक सोदता। शास्त्रांत अशें खंयच बरयल्लें ना की मुर्ती फुटले म्हणून बदलची म्हणून। आमचे जगद्गुरू शंकराचार्य हांणी आमकां सांगिल्लें आसा की मुर्ती फुटली म्हणून बदलपाची ना। आमकां शास्त्राधारूय तांणी काडून दिल्लो आसा। साधना दिपिका नांवाच्या ग्रंथांत वल्लभाचार्यांनी सांगिल्लें आसा की मुर्ती जर भंगलेली आसत आनी जर भक्ताच्यो भावना जर तिजे कडेन आसत, ती कितली जरी फुटिल्ली आसत जाल्यार ती बदलपाची ना म्हणून। आयतारा सांजे मुर्ती बदलपाच्या देवस्थान समितीच्या विचाराचेर ग्रामस्थ, महाजन, कुळाव्यांची सभा जाली। सभेक 1.5 हजारांवयर लोक आसले। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। घेवया एक विराम।